तिथे येऊ झाला कोंबड्याचो पाय तेवटेन आहा तो तेवटेन हो पाय हांगासर असो तो पाय तुमकां दाखयलाय तो तसो तो फुडल्यान तुमी पळया तो पाय असो चार भाशेचे हे पाय करून कोण हो कितें दाखोवंक सोदता काय पळय हो पाय आतां नुस्त्याचो शेपीचो पळयलें तुका हांसपाचें काय रडपाचें आनी हो व्हडलो वयल्यान जो शेप आहा वयल्यान शेप आसा आतां धाकून दवरला पण लोकांनी व्हायरल केल्लो हेका की हो हेजें नांव सुद्दां खरें म्हणलें जाल्यार घेवप न्ही असले हेजो सोणो बिणो ते आतां सगळें बंद करून दवरला तुमकां आतां आमी हो व्हिडियो दाखयला पळय हो आमी आनी एकदां केल्लो व्हिडियो आनी हो खंयचो व्हिडियो चोगम रोड पर्वरी आसा पळय थंयसर त्या डुकराक न्हू पयलीं दवरलेलो लोकांक दाखोवपाक कितें डेकोरेशन करपाक खबर ना आनी मागीर लोकांनी सगळे फेसबुकार कोण रेवो गव्हर्मेंट रेवो आमदार रेवो अशें तशें कॉमेंट मारनाका ताका लिपोवन दवरलो आनी लिपोवन दवरलो पळय तेन्ना हांव गेलें आनी तो हांवें फोटो हे काडलो व्हिडियो केलो एक दादल्यांचो पाय एक कोंबड्याचो पाय एक गरुडाचो पाय एक नुस्त्याचो पाय अशें करून चार भाशेचे कितें कितें करून पाय ते केल्या आनी तो कोण डुकर आतां खंयचो डुकर कोणाचें कितें बीड कितें कांय सरकारान एक्सप्लेन करूंक ना आतां ताका कितें घातलें आसतलें तुका खबर आहा आतां सरकारान ताका कितें घातलें आसतलें की इतले लाख तेजेर खर्च जाले आतां तो अचानक गायब करून सरकारान खंय व्हरून दवरलो गाय आपल्या गार्डनान दवरलो का गव्हर्मेंटाची गाडी आतां ते लोक घरान दवरून तेजेर तें वाहन करपाचें आहा जाल्यार कांय खरें दिसना कळ्ळें तुका तें सरकाराचें वाहन करपाचें आहा का असो दुबाव मारता लोकांक म्हणजे अचानक खंय गेले म्हणून लोकांक कळना अशें नाका जाल्ले इव्हेंट करून न्हू हे असले कितें तरी हे पुतळे कसले कसले नाका जाले लोकांक जे आवडना तसले पुतळे करून तिजोरी कशी काबार करपाची आनी लोकांक म्हणपाची भिवपाची गरज ना भिवपाची कशी गरज ना पळयलें तुमी कशें करून कितें करून तो दुकर खंय गायब जालो म्हणून खबर ना आतां न्ही एक चिंतूंक येता की दुकराक हाडपाचो अर्थ कितें आसलेलो कोणाक लागून हो दुकर हाडलेलो कसले टुरिजम करतात तुमी की असले सगळे दाखोवन टुरिजम करता जाल्यार बरे बरे स्पॉट जे आसा ताका लागून बरे बरे कितें तरी करा न्ही नाका जाल्यार सगळे मोडून तोडून सगळे काबार करून आनी आतां तुमी एका हाडला तो दाखोवपाक तो दाखोवन कितें करता तोय बी गायब केलो लोक आतां विचारूंक लागले तारा खंय गो तो धापून दवरलो तो खंय गेलो गो अशें म्हणून लोक विचारूंक लागल्या काय सांगलें बाबा तो वाहन आहा रे बाबा सरकाराचें वाहन जालां तें सरकाराचें वाहन जालां आनी ताका लागून सरकारान मातशें ताका आनीक मातशें पॉलिश बिलीश करपाक लागून खंय तरी व्हेलां कित्याक त्या वाहनान जेन्ना बसोन धांवतले कळ्ळें तुका वाहनान बसोन जेन्ना धांवतले मॅचींग जावंक नाका बसला तोय बी आनी व्हांवता तोय बी मॅचींग जावपाक जाय ताका लागून ताका मातसो कुशीक काडला आनी दाखयता की आमी आतां तो काडला म्हणून पण कितलो पयशे मोडले बील तर इतले व्हडले येतलेच बील येदे व्हडले येतले आतां तो लोकांक नाका म्हणून आमी भायर उडयले हो तेंचो आन्सर आसतलो कित्याक एसेंब्लीन सगळे मेल्ले एकूच आनी दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाची दात एक आतां सरकारान आपले दाखयलें की आपूण कसलो कितें कात तो आनी आतां पळयना तुमी सगळें चल्लां कितें तें बेस्ट चल्लां कचरो न्ही वादळ बी जेन्ना येता पळय न्हू तेन्ना कचरो न्ही वाऱ्यान वयर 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 उडटा आनी कचरो वाऱ्यान वयर वयर उडटा आनी त्या कचऱ्याक कितें दिसता खबर आहा अरे बापरे म्हाज्या सारको आनी कोण ना अशें त्या कचऱ्याक दिसता आनी मागीर तो जेन्ना वादळ थांबता वारें थांबता तेन्ना ताका न्हू सकयल तो आपटाता परत तो लोकांच्या न्हू पांयां पोंदाच पडटा कळ्ळें न्ही तसली परिस्थिती थोड्या लोकांची आनी ह्या सरकाराची आसा अशें दिसूंक लागलां पळयलें तुमी की जेन्ना आतां सरकार न्हू लोकांचे पयशे आहा मजा मारता गाडयो घेवन भोंवता सगळे जाय जाय तशें वावरतात खंय डुकर घालता कोण आनी कितें घालता सगळी नाशाडी करता हें सगळें करता आनी मागीर जेन्ना 7 वर्सां डम्म करून आपटले पळय
वादळा बरं वादळ गेल्या उपरांत सकयल तो कचरो आपटा आनी तेजी दशा जाता पळय त्या रितीन हे सरकाराची न्हू दशा जावपाची आहा कळ्ळें तुमकां न्ही. आतां कितें आसा सद्या मातशी गरमी आहा ती आसूं न्ही चलो न्ही अशेंच. पळयलें तुमी पर्वरी त्या डुकराक बसोवन कितें तरी सरकार दाखोवंक सोदतालो गा. सरकार दाखोवंक तरी कितें सोदतालो. सरकाराक अशें कितें दाखोवपाचें आसलें की असलें तुमकां तुमी पळयल्या कसो आमी तो डुकराचो विडियो केलो आनी पयलीं दाखयलो लोकांक तांकां दिसलें लोक एक्सेप्ट करतले म्हणून आनी मागीर पळयत जाल्यार अचानक लोकांनी जशे कॉमेंट्स बिमेंट्स युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर घालूं नाका सरकारान बेगीन बेगीन धापलो आनी धांव मारली आनी मागीर हांव वचून येतकूच तुमकां दाखयलें हांवें धापून कसो दवरलेलो आहा. हांव वचून येतकूच ताका गायबूच केलो. नाकाच ही भानगड म्हणून. कितें आसता तुमकां सांगलें न्ही आमी चडूय अती जालें खंय माती जाता. आतां खंय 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 कितें कितें करता आनी कितें करचें ना हें हांकांच खबर आसा. पळोवया की 27 हेंचें कितें जाता तें.